खूप बरो दीस नवदुर्गेच्या प्रकट सणात आज नवमी साजरी जाता. त्या प्रकट सणान नाल दवरून आज आमी मडकय मतदारसंघात जो वेलिंग प्रियोळ जिल्हा पंचायतीचो प्रचार आज आमी सुरवात करता पारांपय ह्या वाठारांतल्यान. आज उदंड असो प्रतिसाद सगळ्या गांवच्या नागरिकांचो आमकां मेळ्ळा. डोर टू डोर आमी जे आमचे एक सदांच प्रयत्न आसता आमच्या आमदाराच्या मार्गदर्शनान आमी गेली कित्येक वर्सां जेन्ना प्रचार करता हे घरा घरा वचून करता, डोर टू डोर करता. आनी अशा वेळार प्रत्येक मनशा पर्यंत प्रत्येक वोटर आसता त्याच्या पर्यंत आमी पावपाचो प्रयत्न करता. आनी ते केल्या उपरांत तांच्यो ज्यो कितें समस्या आसत किंवा तांचे जे विचार आसा ते आमकां जाणून घेवपाक मेळटा. आनी जेन्ना जो उमेदवार निवडून येता ते विचार तांचे जे कितें मनोकामना आसा ते पूर्ण करपाक सहकार्य जाता. आनी त्याच खातीर आज सगळ्या मडकयच्या वाठाराच्या लोकांक हांव धन्यवाद दिता. तांचो जो प्रतिसाद मेळ्ळा हातून एक दाखोवन दिता की आमच्या आमदारान गेली 25 वर्सां जी उदरगत केल्या, जे घरान तांचो जो वापर आसा तो आज आमकां दिसून येता. कारण प्रत्येक घरान जेन्ना आमी वता तेन्ना एक हास्य तोंडान आमचें स्वागत जाता. आनी तातूंतच दिसता की प्रत्येक मतदार हो खूश आसा आनी ते सगळें रुपांतर मताच्या माध्यमांतल्यान नक्कीच जातलें. आनी आमची जी कॅन्डिडेट आसा सो अदिती गावडे जे प्रियोळ वाठारांतली ती मोठ्या मताधिक्यान हांगा निवडून येतली हातून मात्तूय दुबाव ना. एक सध्या गोंयांत झेडपीचे इलेक्शनाचे वारें चालू आसा आनी त्या संदर्भान आमचो गांवांनी प्रचार चालू आसा. मोगो पक्षाची आनी BJPचें युती आसा. नॉर्थान BJPन 25 सीट दवरल्यात आनी सावथाक 18 दिला. म्हणजे टोटल 43 सिटांचेर आमी इलेक्शनाक वयता. नॉर्थान आमकां एक मांद्रा सीट मेळ्ळा झेडपी आनी सावथ गोवान आमकां केवळा, कवळें आनी वेलिंग प्रियोळ. तशें पळोवपाक गेल्यार आमी खूब हॅप्पी आसा 3 सीट मेळ्ळा तेजेर. आनी हे तिनूय सीट आमी मोठ्या मताधिक्यान येतले हितून दुबाव ना. कारण मडकय तुमी जंय म्हणलें तशें मडकय वाठारान जे आमच्या आमदाराचें कार्य आसा त्या कार्याक लागून हे सिटांचेर तर दुबाव धरपाचोच ना. आनी तिसरोय सीट म्हणटा तो खूबच मतांनी येतलो. जशें फाटले फावट आमचो जो दामोदर नायक येयल्लो ह्या वाठारांत वेलिंग प्रियोळ तेजे पेक्षा कितलेशे मताधिक्य चड मेळटले हितून मात्तूय दुबाव आसपाना. The voice for Goy.